नमस्कार. वीज दरवाढ ही आमच्या हातात ना. आमकां JERC म्हणून जे कमिशन आसा ताजे अंडर भारतीय हे जे आमचे सरकार आसा म्हणजे युनियन मिनिस्ट्री तांचे मार्फत JERC एक्ट जाता आनी JERC जे कितें सांगता ते आमकां करचें पडटा. आतां JERC हे कित्याक करपाक सांगता तांकां काही नॉर्म्स तातूंत आसा आनी हे नॉर्म्स कितें जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट आमी 5,000 6,000 कोटीचो घेता तेन्ना तो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंटाक पयसो उबे करपा खातीर खंय ना खंय ही तडजोड करची पडटा. त्या खातीरूच JERCन टप्प्या टप्प्यान ही दरवाड करची अशें म्हटलां. आज फक्त 4% आसा पूण सर्वसामान्य मनशाची जी दरवाड आसा ती फक्त 2% आसा. मुद्दाम कळया 4% आनी एबोव जी आसा ती 400 युनिट जाता ताका. सर्वसामान्य मनशाचे जे युनिट आसता मध्यमवर्गीय ते 400 सकल आसा. त्या शिवाय गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान 3 KVA जो सोलर रूफटॉप घाला म्हटला ते जर घालत जाल्यार ऑलमोस्ट वीज तुमकां फुकट मेळटा. आता 3 KVA वीज निर्मिती तुम्ही तुमच्या घरा मार्फत करतले जाल्यार तुमकां खर्च आसता 1,55,000 रुपया. हातूंत 1,55,000 गव्हर्मेंट तुमकां कितें दिता. गव्हर्मेंट 3 KVA वीज घालपा खातीर 78,000 सेंट्रल गव्हर्मेंट सबसिडी, 60,000 गोवा गव्हर्मेंट सबसिडी. म्हणजे तुमकां फक्त 25,000 रुपया बोल्सांतले घाले जाल्यार तुमकां आ जन्म म्हणजे ज्या पर्यंत तुमचें घर आसा आनी जो पर्यंत तुमी वीज वापरतले तो पर्यंत ती वीज फुकट मेळूं शकता.